ह्या संवसारांत आमी जण एकली पयण करतना आमचो एक हावेस आसा आनी तो म्हणल्यार देवाक मानवतली मनशां कशीं आमचें ह्या संवसारांत जिवीत जिवंक. आनी देवाक मानवतली मनशां आमी कशीं जाता काय? हेब्रेवांक बरयलेली चीट 11वो आवेसवर 6वी वळ अशें म्हणटा, भावाटा विरेत कोणाच्यानूच देवाक मानोंक जायना, कित्याक देवाशी वेतोल्यांनी देव आसा म्हूण आनी आपणाक सोदतल्यांक तो इनाम दिता म्हूण भावाट दवरूंक जाय. म्हणटूच देवाक आमी मानवतली जावंक देव आसा, देव आमचे बारोबर पयण करता आनी ताका सोदतल्यांक तो इनाम दिता, बरें तेंच दिता, हें आमी सत मानूंक गरज.